आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजेचे म्युनिसिपालिटीचे नगरसेवक बाब लिओनीद कोर्तादो, तशेंच म्हजे मित्र बाब मंगेश वेर्णेकार. 2-3 दीस जाले एक गोश्ट कानार पडली की आमचो कांपाल फुटबॉल ग्रावंड जो नवो बांदिल्लो आसा तो कोणाक तरी लीज आउट करपाचें सरकाराचो प्रयत्न चल्ला न्हू. खूब वायट दिसपाक लागलें. ल्हानपण सगळें थंय जातालें, म्हणजे आमच्या चडशे पणजेकारांचें आनी ताळगांवकारांचें ल्हानपणूच त्या ग्रावंडाचेर खेळून भुरगे व्हडले जाल्ले आसा. आनी एक फुटबॉल ग्रावंड आमचो बरो आशिल्लो तो ऑलरेडी डेमोलिश करून थंय एक एक्झिबिशन्स आनी बाकीचे कसले शोज हे चालू आसा. आनी मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें इनिशिएटीव घेवन एक बरो फुटबॉल ग्रावंड हांगा बांदया, ह्या जाग्यार बांदया. तेन्नाच्या पयलीं दिगंबर कामत सरकारान तो गार्बेज यार्ड करून उडयल्लो. तुमकां सगळ्यांक जर याद आसा जालो. आतां हो सरकारान जेन्ना तयार केलो तेन्ना लोकांचे पयशे, टॅक्स पेयर्स मनी हो घेवन हो ग्रावंड बांदिल्लो आसा. आनी आतां कानार पडटा की प्रमोद सावंत सरकार हो ग्रावंड PPP मॉडेलाच्या नांवान एक खंयच्या तरी कॉर्पोरेट लॉबीक पणजेकारांचें आनी ताळगांवकारांच्या भुरग्यांचें भविश्य मॉर्गेज करपाचो प्रयत्न प्रमोद सावंत सरकाराचो चल्ला. म्हणजे आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर कॉर्पोरेट लॉबी कडेन घाण दवरप हें ह्या सरकारा कडल्यान चल्लां. हांव फाटल्याय म्हज्या कितक्याशाच प्रेस कॉन्फरन्सांनी म्हणटा की गोंयकाराचे धंदे, बारीक मनशांचे धंदे, बारीक मनशाच्यो फॅसिलिटीज काडून कॉर्पोरेट लॉबीक कश्यो ना कश्यो दिवपाक जाय. म्हजे चली स्वता फुटबॉल प्लेयर. आज ताका खेळपा खातीर पणज्यान खंयच फॅसिलिटी ना. सो अशे आमचे कितकेशीच भुरगे आसा जांकां आज बऱ्यो फॅसिलिटीज पणज्यान मेळना. आनी दीस स्पोर्ट्स फॅसिलिटी हॅज टू बी फॉर द पीपल. इट इज बीन बिल्ड युजींग द टॅक्स पेयर्स मनी. तुमकां जर PPP मॉडेल बीन कितें करपाचें आशिल्लें पयलींच तें काडून सरकाराचो पयसो वेस्ट ना करता कोणाकूय दिवपाक जाय आशिल्लें आनी पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन करूंक जाय आशिल्लें. सो एक बरी फॅसिलिटी जंय आमी सगळे खेळून ल्हानाचे व्हड जाले. लोसोफोनिया गेम्स जेन्ना जाल्ल्यो तेन्ना हें स्टेडियम बांदिल्लें फॉर गूड इंडोर स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज लायक बास्केटबॉल, आमचे व्हॉलीबॉल, बॅडमिंटन, तुका टेबल टेनीस, जिमनॅस्टिक्स अश्यो कितक्योश्योच गेम्स थंय जावपाक जाय. वेरस त्यो सगळ्यो सोडून थंय चल्ल्या एक्झिबिशनां किंवा हांचे कोण तरी व्हडले लिडर येता तेन्ना थंय चलता मिटिंग्यो किंवा खंयचे तरी एक कोण परफॉर्मर हाडून थंय शो चालू आसा. म्हणजे ते SAGचो जो ताबो आसा तो म्हाका दिसता आतां काडून घेवपाची वेळ आयिल्ली आसा. SAG कडल्यान ते ESG करून उडोवपाचें. म्हणजे SAGची आनी गरज ना, फक्त ESGचीच गोंयकारांक गरज आसा. म्हणजे SAG कडल्यान करप कितें चल्लां, फक्त एक्झिबिशन्स. सो दीस इज अ कंप्लीट फेलियर ऑन पार्ट ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट. आय आस्क द पीपल ऑफ गोवा एज स्पोर्ट्स पर्सन्स, तुमकां ह्या सरकारा कडल्यान कितें मेळिल्लें आसा हें सरकारान स्पश्ट करचें. एक आपलो प्रॉक्सी हाडून थंय BCCIचेर बसयल्लो. पयलीं ताका GCN सेक्रेटरी केलो, मागीर ताका BCCIन धाडलो. क्रिकेटीचें कितें म्हणून डेव्हलपमेंट केलें हांगा? एक सादें स्टेडियम बांदूंक जालें ना. मागीर सगळ्या क्लबांनीच ताका उडयलो. अशेच प्रॉक्सीज बॅडमिंटन एसोसिएशनाचेर दवरल्या. म्हणजे जे मनीस हाज्या ऑफिसान PA आनी OSD म्हणून तांकां प्रेसिडेंट करून उडयल्ल्या वेगवेगळ्या एसोसिएशनाचेर. आमच्या भुरग्याचें फ्युचर, स्पोर्ट्स फ्युचर कितें हो म्हजो आज गोंयकारांकूय प्रश्न आसा. सो इट्स अ कंप्लीट फेलियर. SAG म्हणटा तें बंद करचें आनी SAG टू बी रिनेम्ड अगेन ऑर मर्ज्ड इनटू ESG, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. कित्याक फक्त एंटरटेनमेंटूच थंय चालू आहा. भुरग्यांक ज्यो खेळपा खातीर ज्यो कितें फॅसिलिटीज मेळपाक जाय त्यो अजिबात थंय मेळना. इट्स अ कंप्लीट वेस्ट.
दाखोवचें सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगचें की भुरग्यां खातीर टू ट्रेन एट इंटरनॅशनल लेवल, टू ट्रेन टू क्रिएट स्टेट प्लेयर्स, नॅशनल प्लेयर्स, कितें फॅसिलिटी दिवप चल्ल्या. नॅशनल गेम्स गोंयांत हाडल्यो, त्या नॅशनल गेम्साचो फियास्को आमी सगळ्यांनी पळयलो कसो जालो. कितें नॅशनल गेम्साच्या टायमार जालें तें सगळ्यांनी मिडियानूय कवर केलां. सो इट्स अ कंप्लीट फेल्युअर ऑन बिहाफ ऑफ द टॉप लिडरशीप. हाजेर आमची मागणी आसा की हें सरकारान बरे रितीन एक आपली SSGच्या मार्फत फुटबॉल ग्रावंड लोकां खातीर दिवचो, आमच्या गोंयच्या भुरग्यां खातीर दिवचो, बरे कोचीज हांगा हाडचे, बऱ्यो ट्रेनिंग फॅसिलिटीज हांगा डेव्हलप करच्यो. दत्ता बाबान कितें म्हणलां, आय सेकंड एवरी स्टेटमेंट वॉट एवर यू सेड. आतां कांय फॅसिलिटीज कांय ना. टुडे वायज टेक फॉर एक्झाम्पल फुटबॉल. इंडिया वॉज 96 पोझिशन इन आय थिंक इन 1999. आतां आमी पावले 142. All of us must be watching the World Cup, and all of us must be wondering when the dream will one day we will reach the World Cup. We cannot पावचे ना. If this is the state, I don't think we'll ever reach the World Cup. The very sad state of we have 1 billion population. If there talented players आमचे कडेन, पूण फॅसिलिटीज ना जाल्यार how will you develop the talent? So आतां तूं पळय पणजे तालिगांवाच्या आमचे youth they are coming and playing in the garden. आतां मिरामार आमचे 10 गार्डन आहा. थिंगा एक्चुअली इट इज फॉर द सिनियर सिटीजन वॉकिंग ऑन करपाक आनी आतां जागो ना ते थिंगा येवन फुटबॉल खेळटात. मागीर देन एकदम द टसल बिटवीन द रेजिडंट्स एंड भुरग्यांक कितें जाता, लायट्यो फुट्टा ना, बॉल कोणाचे कांबडान पडटलो अशे प्रॉब्लम जाता. सो वाय दीस कंट्रीज आर रायजिंग? बिकॉज वी डोंट हॅव अ स्पेस, जागो ना. टुडे आवर यूथ, इफ यू डू नॉट गिव देम द एव्हन्यू टू प्ले, they will go into this nefarious activities. You have to keep the youth busy in sports. But what is the avenue to develop sports in Goa? Nothing. It is in Pondje side काय ना. आता सालसेत त्या साइडीर इज ग्राउंड आता त्या दिसा क्रिकेटिंग गेला. काय बरें ते ग्राउंड डेव्हलप केला. आय डोंट नो इफ रीच त्या साइड. इट इज नावेली क्रिकेटिंग थिंगा ग्राउंड आहा. सो थिंगा टुर्नामेंट ऑर्गनायज जाता, भुरगे खेळटा थिंगा. एक पार्क केला धाकटे भुरग्यांक. ते रियली वेल डन. सो अशें पणजे बीन द कॅपिटल सिटी हांचे कडेन कित्याक जायना हें करपाक? एंड वी स्पेंड आय बिलीव 30 crores. आय एम नॉट शुअर द फिगर इज करेक्ट or not. 30 crores is taxpayers' money. See, if you wanted to give the ground for PPP, let the private people put the money. Why should the taxpayers put the money and then give the ground to a private party? It does not make sense. आमचे टॅक्सपेयरचे पैसे आणि ग्राउंड आणि कोणाक दिवंक जाय? What is the benefit to the taxpayer? कोणान पैसे मोडला टॅक्सपेयरचे पैसे. So that the government should explain the situation. I fully agree with whatever Datta Babu is saying. Any questions? आता पळय गव्हर्मेंटान कितें जालां, ट्युरिजमाच्यो प्रॉपर्टीज आहा पळय त्यो लिजा हाडटात. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्यो काडून अशाच पद्दतीन जाता. आतां पळय हो ग्रावंड आसा तो तुमच्या PPPचेर जाता. नेमके गव्हर्मेंटाचें चलना कितें? पळय मुख्य म्हणजे जी एक्शन्स दिसता प्रमोद सावंताच्यो, ते गोंयकारांचें फ्युचर जें आसा कॉर्पोरेट लॉबी कडेन घाण दवरप, हें धोरण ह्या सरकाराचें आसा. म्हणजे फक्त कॉर्पोरेट लॉबी. आतां कॉर्पोरेट लॉबी कडेन सगळी डिलिंग्स आसा ही कित्या खातीर जाता हें सगळ्यांक आमकां खबर आहा. कोणाक हाचो कितें बेनिफीट जाता. सो भुरग्यांचें फ्युचर आमच्या कोणाक पडिल्लेंच ना. तुजो रायट हँड मनीस BCCIचेर येद्या व्हडल्या पोजिशनार आशिल्लो, स्टेडियम गोंयांत बांदपा खातीर कितें स्टेप्स तुवें घेतली? एक बरें क्रिकेट स्टेडियम गोंयकारांक मेळचें म्हणून तुज्या रायट हँड मनशान BCCIन फक्त थंय ते कुडचड्यांचेर ते कितें थंय फॅन पार्कां घातलीं आनी कोणाक खंय IPLाच्यो टिकेटी वाटल्यो. हें स्टेडियम डेव्हलप करपा खातीर कितें केलें? बऱ्यो क्रिकेट फॅसिलिटी, बरें क्रिकेट ट्रेनिंग आमच्या भुरग्यां खातीर मेळपा खातीर कितें केलें? आज अशेंच अन्य स्पोर्ट्सांनी चल्लां. आय एम अ स्टेट प्लेयर. आय हॅव रिप्रेझेंटेड गोवा फॉर बॅडमिंटन. आज आमचे बॅडमिंटनाचो स्तर वाडपा खातीर कितें हें चल्लें, इनिशिएटिव्स चल्ले? Where are the ex-state players? The ex-state players are nowhere seen on any associations. There are only politicians and some
other members close to the ruling party seen on the associations. म्हणजे हे चल्लां की नाही, म्हणजे हे सगळें चुकीच्या डायरेक्शनान चल्लां, हें बंद जावपाक जाय. स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज, स्पोर्ट्स एसोसिएशन्स जी आसा, हे खरे जे खेळाडू आसा तांच्या हातान वचपाक जाय आनी हातूंतल्यान पॉलिटिक्स भायर सरपाक जाय. But at the same time, without infrastructure, it's like that football ground, if you go to see, it's like any international standard. So how would you say, what would you like to say as far as maintenance of that? Because Phala Summer, it is open to public, everybody, well and fine. How that can be done? सी मेंटेनन्स जे आसा, SAG, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा, मागीर तो एक गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणून असले एक कितें तरी आसा. हांचें काम कितें? हांचे डायरेक्टर आसा तांकां फक्त एक सरकारी गाडी, कॅबीन मेळून तांच्यांनी गोंयभर भोंवपाचें फुकट, हेंच तांचें काम. तांचें काम हे सगळे ग्रावंड सांबाळपाचें न्ही. हे सगळ्या ग्रावंडाचें मेंटेनन्स तुमकां जर कशें फुटबॉलाचो स्टँडर्ड वाडोवपाचो तो जर खबर ना जाल्यार ह्या मनशांक काडून उडोवंक जाय थंयचे. आनी बरे जे आमचे इतके एक्स प्लेयर्स आसा, संतोश ट्रॉफीक बरे आमच्या गोंयांत सदांच रिजल्ट हाडिल्ले आसा. कितकेशेच आमचे गोंयचे प्लेयर, ब्रह्मानंद शंकवाळकर आमचो, ब्रुनो फर्नांडीस आमचो, कितकेशेच वयल्या वयल्या स्तराचेर खेळिल्ले आसा. असले सगळे आमचे एक्स प्लेयरांक हाडून तर डेफिनेटली कितें फॅसिलिटीज आसा त्यो दिवपाक जाय न्ही. आनी वाय गव्हर्मेंट कॅनॉट मॅनेज? Are you trying to tell that government is not in a position, or government officers who have been given those positions, they are not capable? खंय तरी कितें तरी अंडरस्टँडिंग जाता न्ही, म्हणून हे दुसऱ्याक दिवप चल्लां. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें कॉर्पोरेट लॉबीक म्हाका तर डावट मारता की हे खंयचे तरी कसिनो लॉबीकूच हो ग्रावंड दितले काडटले आनी हू हॅव इंट्रस्ट ऑल्सो इन फुटबॉल, असो तर म्हाका डावट मारता. तिथे भितर रेस्टॉरंटूय हा, रेस्टॉरंट पळय, रेस्टॉरंट बीन सगळो जो विशय आसा न्ही, हो तुमी डेफिनेटली कोण बरें केटरिंग करता तांकां दिया. जे प्लेयरां खातीर आनी जो क्रावड येता तांकां बरें जेवण दितलें तांकां दिया, तो विशय ना हांगा. हांगा भुरग्यांक खेळपाक जागो ना. पणज्यान पयलींच तुमी 39 डेच्या नांवान सगळ्यो बिल्डिंग्यो व्हडल्यो व्हडल्यो केल्या. बारीक बारीक जे ओपन स्पेसीस आशिल्ले थंय टावर बांदलेले आहा. पणज्यान जागो म्हणटा तो खेळपाक उरिल्लोच ना. जसं लिओन म्हणलें तशें कांपालार शेत आशिल्लें आमचें. सिंपल हें सांगता, शेतान आमी ल्हानाचे व्हड जाल्यार थंय क्रिकेट खेळत आनी फुटबॉल खेळत. आनी थंय पणजेचो जो आतां आमदार आहा तो सुद्दां थंय खेळटालो त्या शेतान. तें शेत मागीर आमचो बाब सुरेंद्र लिओचो फादर ताणें बरें डिवेलॉप केलें. सिनियर सिटीजन्सांक एक ग्रावंड केलो, हे आमचो वॉकिंग ट्रॅक केलो, मदीं ग्रावंड केलो. आनी जशें ताणें म्हणलें तशें भुरगे थंय खेळटा तेन्ना बॉल जाणट्यांचेर बसपाक लागलो आनी टसच जावपाक लागले. सो असोय तुका विशय जो आसा हो शहरांनी जाता. आमचे सुद्दां भुरगे जेन्ना रस्त्यार खेळटा, खंय तरी सायडीक खेळटा तेन्ना लोकांचे ग्लास फोडून उडयता, गाडयांचेर बॉल बसता. आज जेन्ना इतको बरो जागो आमचे कडेन एवेलेबल आसा आनी सरकारान बरो ग्रावंड बांदला लोकांच्या पयशांनी, कोणा कडल्यान घेवन न्ही, जाल्यार ती फॅसिलिटी आज आमच्या भुरग्यांक दिवपा खातीर जी स्टेप्स घेवपाक जाय ती घेवप बसना आनी एक कॉर्पोरेट लॉबीक दिवप चल्लां. हे क्लियर दाखयता की मुख्यमंत्र्याचो हो टोटल फेलियर. म्हणजे जी भुरग्यां खातीर दिवपा खातीर जी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ती घेवचे सोडून तुमी डायरेक्ट शॉर्टकट मारून कोणाक तरी तो लीज आउट करपाचो प्रयत्न करता. दिस इज कम्प्लिटली रॉंग. Then why did the government spend 30 crores? If you wanted to give any PPP, first only the PPP पयशे घालूंक जाय न्हू. युजली PPP म्हणून कितें प्रायवेट पार्टनरशीप, पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप. जो तरी विचार आसले पयलीं वी विल गिव PPP मॉडल, तो why did you spend 30 crores of taxpayers money? Simple question. And even now you want to do PPP like Dattan Kashe सांगा की ते रेस्टॉरंट आहात, रेव्हेन्यू येतलो, you can do private and plus for the public, but the main ground जागो आहा तो that you cannot compromise. Or at least there should be a fixed hours. म्हणजे सपोज कोणाक दिल्यार इतले वरांक भुरग्यांक खेळपाक मेळटले, इतल्या वरांक तशें कितें वर्कआउट जावंक जाय. नाजाल्यार कितें ते एंट्री विल बी बाड. देन वे विल पण आज दोनापावल सारकिल्ली जेटी, आज दोनापावल सारकिल्ले जेटीर सुद्दां गोंयकार जो पर्यंत आपलें आयडेंटिटी कार्ड दाखयना तो पर्यंत ताका थंय फुकट वचपाक मेळना. पुलीस थांबता ते. नाल्यार थंय तुका 10-20 रुपया फारीक करचे पडटा. म्हणजे अशें चल्लां आज. म्हणजे ह्या सरकाराचें हांवें जें म्हणलें तें कॉर्पोरेट लॉबी बरोबरूच धंदो
कॉर्पोरेट लॉबीक जाय जाय तें करून दिवप. सामान्य गोंयकाराक कितें जाय तें ना करता सगळ्यो बेनिफिट्स कॉर्पोरेट लॉबीक दिवप. तो मोपा एअरपोर्ट आसूं, GMRाचो बापायचो फात करून उडयलो मोपा एअरपोर्ट. GMR आपल्याक जाय तें करता. थंय गरीब पेडणेकार जांकां थंय कितें जॉब्स मेळटले म्हणून जे आशेन आशिल्ले तांकां बाबड्याक थंय रसातळाक पावयल्ल्या. तांकां थंय कांयच ना. कंपेन्सेशन जशें म्हणटा तें थंय तो विशय आसा. सो कॉर्पोरेट लॉबीचो सरकार हो फक्त कॉर्पोरेट लॉबीक बेनिफीट आनी ती खंयच्या मागीर ती बेनिफीट कोणा कोणाक पावता हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. आमच्या बरोबर एडवोकेट विष्णू नायक जॉईन जाल्लो आसा. हांव ज्या जाग्यार रावता म्हज्या घराच्या फाटल्यानूच हो सगळो एरिया येता एक्चुली बेसिकली. आनी आमी ल्हानांतले व्हड जाले ह्याच ग्रावंडार खेळोन आनी त्या सरावंडींग जाग्याचे एक्सटेन्सीव यूज केलो वयता असो एकूच ग्रावंड आसा पणजेन हो कंपाल. आतां समज भुरग्यांक खेळपाचें म्हणून जालें जाल्यार इन एंड अरावंड सरावंडींग आनी थंयसर दुसरी अवेलेबल जागाच ना. त्यामुळे समज हे अशा तरेन कमर्शलायज करपाक लागले जाल्यार एक पर्टिक्युलर इन्कम ग्रुप जो आसा पळय तेंच्या खातीर एडवांटेजीस जाताले. पूण सरकार फक्त त्या पर्टिक्युलर ग्रुपा खातीरूच काम करतलो काय कितें. सरावंडींग थंयसर जी बांद एरिया आसा आनी बाकीच्यो ज्यो एरियाज आसा तेतूंच्यान जे लो प्रोफायल आनी लो इन्कम ग्रुपाचे भुरगे आसा ते हांगासर सद्या खेळपा खातीर वापरलो जाणारो एकूच ग्रावंड आसा. हो समज बंद केलो जाल्यार सरकारान दाखोवचो दुसरो ग्रावंड तांकां खंयसर अवेलेबल आसा. त्यामुळे हेचेर परत विचार जावचो अशे तरेची एक अपील आसा. बरें, थँक्यू.